ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ, ನೋಯಿಸಿದವರನ್ನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ, ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ, ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ, ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ, ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. गुड मॉर्निंग गुड पीपल. हे जावन आसा सान फ्रांसिसाचे वर्ते विशींग. म्हज्या मोगाचेनो आपुरबायेचो दीस तुमकां मागता आसतना आज शनिवारा दिसा देव विस्तार आशिर्वादांनी तुमचे संगता रावन दी म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा. आनी परत पवित्रत्वाच्या सक्तेन आमी जियेत आसतना पवित्र आत्मो आमकां व्हरत्या मिसांवाक व्हरून पायता, आनी हे मिसांव पवित्र आत्म्याचेंत जावन आसा तें आमी मुंदासून व्हरचें. ह्या विशयांत शिकवणो दिवंक येतात मानदीक बाप जेरी जवाहर. आनी तशेंच देवा लागीं विनंती करून आम्हा सर्वांच्या बरेपणा खातीर पवित्र आत्मो आमचे संगता सदांच रावता आसतना हर एक बरें जावं दी, वायट आशिल्ल्या कडेन बरेंपण लाभोवन दी, मेळ्ळें आशिल्लें नितळ जावं दी, म्हळ्यार व्हरत्या जिनसांत मानदीक बाप प्रकाश लोबो आयचे आराधन सोलोन व्हरून आसात. तुमच्या सर्व पासतूय आमी मागतले पवित्र आत्म्याची जर तुमचे थंय देवोवन दी, आनी तसो कृपेचो दातार तुमकां ताच्या आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा. बापरीची सर कपजीन फ्रादी सांगता तुमच्या खातीर विनवणी आमी करनासा. ಸರ್ವರಿಗಾಗಿ ನಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ, ಸರ್ವರಿಗಾಗಿ ನಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ, ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಾ ಹಾಡಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ, ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಾ ಹಾಡಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ, ಅಗುಡಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ, ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ, ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. जीवन
देवान जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो तुमकां परत ह्या पेंतेकोस्त आमचें जिवीत म्हणल्या ह्या शिकोवणेक स्वागत. आनी आयच्या दिसा आमी पवित्र आत्मो आमकां एक प्रेरण, पवित्र आत्मो आमकां एक सकत आनी बोळ कितें करूंक, स्वार्थ प्रगट करूंक, आनी ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतले. हांव जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी, आमच्या जिणे मारिफात ती प्रगट करूंक पवित्र आत्म्याचें बोळ जाय. तर पवित्र आत्मो आमकां कसल्या मापान आमकां बोळ दिता आनी सुवार्ता प्रगट करची म्हळ्यार कितें म्हण आमकां थोडी समजोणी जोडूंक आमकां ह्या वेळी एक अवकाश. प्रगट करचें आमी म्हणटा प्रोक्लेमींग वा तें इन्फॉर्मेशन वांटचें म्हण म्हणटा. आमी सगळ्यां हुशार न्ही गे, आमी खबर वांटच्यांत हुशार आनी आधुनीक काळार तें आणकी सुलभायेचें जालां. परच्या परस परच्या आयतारा दिसा आमी जागतीक माध्यमाचो दीस कम्युनिकेशन डे आमी आचरण केलो, वर्ल्ड कम्युनिकेशन डे. आनी पापा साहेबांनी, पापा फ्रांसिसांनी जायतो संदेश आमकां दिल्लो आनी त्या संदेशान पापा फ्रांसीस म्हणटा तुमी जेजूक प्रगट करा म्हणटा. कसलेंय तुमचें प्रगटणी जावं दी, कसलेंय तुमची कम्युनिकेशन जावं दी, कसलेंय तुमचो न्यूज जावं दी, तातूंत जेजू आसूं दी. जेजू आसूं दी म्हळ्यार जेजूचें नांव आसूं दी म्हूण न्ही, वा जेजून दिल्ली शिकोवण आमी जेजून अशें सांगलां तशें सांगलां म्हूण सांगचें न्ही, पूण जेजूची शिकोवण आमच्या जिणेंत ती एक जावन बरी मौल्यां, बरें जिवीत दिवची उतरां, जिवीत दिवचो संदेश आमी वांटूंक पापा फ्रांसीस आमकां उलो दिता. मोगचेनो हांवें दोस म्हळें आयच्या काळार आयच्या माध्यमां मुखांतर आमच्या हातांनीच माध्यमां आसात आनी प्रगट करूंक, खबर प्रगट करूंक आमकां भोव सुलभ जाला आनी असो दुरुपयोगी जायतो जाला. फाटल्या वर्सांनी, फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें आमचें वॉट्सॅप तुमी पळया. पयलें वॉट्सॅपार तुमकां कितले जाणांकी मॅसेजी फॉरवर्ड करूंक साध्य आसल्यो, पूण फाटल्या दिसांनी आमी पळयता एक मॅसेज एकल्याक मात फॉरवर्ड करूंक आनी असो बंदड कोणें घाला? आमीच घाला. कित्याक घाला? कारण आमच्या मॅसेजी मारिफात वा आमच्या संदेशा मारिफात वा आमच्या कम्युनिकेशना मारिफात आमी हेरांचें जिवीत देसवाटायलां जावंक पुरो आनी ह्या कारणा खातीर आमच्या सरकारान आमच्या बुदवंत मनशांनी वा बुदवंत व्यक्तींनी असलो एक निर्बंध आमकां हाडून दिला. भावनो भयणीनो, मोगाळ भुरग्यानो, हो काळ संपर्क माध्यमाचो काळ आनी आमकां सगळ्यांक बुदवंतगाय आसा, जाणवाय आसा आनी ह्या मारिफात आमी आमची खबर आमी संपर्क करता, वांटता. तर आज आमकां पवित्र आत्म्याच्या बोळान आमी कशें जेजूक प्रगट करी येता वा हर एक आमच्या हंतांनी, आमच्या जिणेच्या हर एक दिसांनी, हर एक घडयांनी आमी कितें म्हणी एक प्रगट करता आनी हें कशें जेजूच्या उतरांच्या त्या बोळान, ताच्या जिणेच्या त्या प्रेरणान, पवित्र आत्म्याच्या त्या सक्तीन आमी प्रगट करूंक जाय वा करी येता म्हण आमकां एक भोव अपुरबायचो नियाळ आमी जोडूंक मुखार येता. मोगशेनो, परन्या सोल्ल्यांत आमी पळयता देवान जायत्या प्रवाद्या मारिफात, जायत्या व्यक्तित्वा मारिफात ताणें ताची बरी खबर वा ताचो मोग ताणें प्रसार केलो. आनी हाका पुरक जावन आमी पळयता मोइजे, देवान मोइजेक विंचलो आनी गुलामपणांत आशिल्ल्या परजेक फऱ्यावेतावन सोडोवंक ताणें विंचलो, एक प्रवादी जावन, एक प्रगटणार जावन, एक स्वार्थ प्रगटणार जावन आनी ताच्या उतरां मारिफात, ताच्या जिणे मारिफात ताणें लोकांक सुटका दिली. आनी मुखार आमी वाचता जोशुआ, तांकां बसयल्ल्या गांवांक ताणें पावयलें इस्रायल परजेक आनी जायते प्रवादी देवाच्या आज्ञा प्रमाणे लोकांन सलच्याक जागोवंक ते आयले. तांचें जिवीतच एक संदेश जावन आशिल्लो
आनी आमच्या नव्या सोल्यांत आमी आयल्या तर थंयसर स्नानीक जुवांव जेजूची वाट तयार करूंक तो देवाचें उतर प्रगट करता. वायट जिणी बदलून घेया, खोटी जिणी बदलून घेया, बरी जिणी जियेया अशें ताणें ताच्या जिणये मार्फत ताणें देवाची सुवार्थ प्रगट केली. आनी उपरांत आमी पळयता जेजूस देवाचो एकलोच पूत ह्या संवसारांत आयलो आनी आपल्या जिणये मार्फत ताणें 3 वर्सां प्रगट जिणये मार्फत ताणें सगळें देवाची बरी खबर ताणें प्रगट केली, शिकोवन दिली. त्या जुदेव तांच्या संस्कृतेंतावन त्या तांच्या रिवाजींक गुलाम जायना अशें देवाचें उतर तें जिवीत दिवचें उतर म्हणून समजोवन हर एक देवाच्या उतरांत थंयसर जिवीत आसा, नवें जावं आसा म्हणून ताणें शिकयलें. मात्र न्ही, परच्या आयतारा दिसा आमी संभ्रम केलो जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाचो आनी त्या वेळारी जेजून आपल्या शिसांक आपली जबाबदारी वांटून दिली. म्हणजे 12 जण शिसांक ताणें विंचरले. ताच्या प्रगट जिणये वेळार तांचे सांगात ते आसले, पूण निमाणें एकल्यान ताका विकृत केलो. पूण ओडना त्या उरल्या 11 जाणांक वा हेर जायत्यांक ताणें सांगात आपयलें आनी सुवार्थ प्रगट करूंक ताणें खुमोक वा ताणें धैर्य दिलें. आनी पळया अशें ती सुवार्थ प्रगट त्या दिसा जाल्ली, ती जबाबदारी तांकां त्या दिसा मेळिल्ली, आजून पर्यंत ती मुखार सरूनच आसा. आनी उपरांत जेजून बसयल्ल्या प्रमाणे पवित्र आत्म्याचें बळ तुमचें थंय आसतलें. पवित्र आत्मो तुमकां एक मजतदार जावन तुमकां मेळटलो. आनी पळया खंडीत जावन पवित्र आत्मो त्या सुरविल्ल्या पवित्र सभे थंय आसुल्लो, सुरविल्ल्या आपोस्तलां थंय आसुल्लो आनी तांच्या मुखांतर आज म्हजे मुख म्हणसर तुमचे म्हणसर तुमचे सांगता पर्यंत पवित्र आत्म्याचें बळ, पवित्र आत्म्याची सकत मजत आमकां मेळ्ळ्या, लाभल्या. आमी जेजूचे मिसांव आमी नियाळ करता आसतना मातेवाचो वांजेल निमाणो अध्याय 28 chapter 28 verse 19 to 20 आमी वाचता. देखून वसा आनी सोमेस्त परजांचे शिस्त करा, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या आखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण जेजून दिल्ली बसवणी ती खरी. आनी आजून जायते फावटी म्हाका म्हज्या जिणेंत ती हांवें भोगल्या. जायते फावटी सुवार्थ प्रगट करूंक संदर्भ मेळटना आनी ह्या दिसांनी लॉकडावनाच्या वेळार ह्या टीव्ही माध्यमा मुखांतर, आमच्या फेसबुका मुखांतर, आमच्या युट्यूबा मुखांतर हो संदेश आमी प्रगट करतना हें धैर्य त्याच पवित्र आत्म्याच्या बळान म्हाका मेळ्ळां आनी हाका हांव खंडीत जावन साक्ष दितां. सुवार्थ प्रसाराचो प्रमुख वांटो खंयचो? सुवार्थ प्रसार करचो प्रमुख वांटो खंयचो? प्रमुख वांटो जावन आसा क्रिस्ताक साक्ष दिवचें. बिकमिंग विटनेसेस फॉर क्रायस्ट, गिवींग टेस्टमनी टू क्रायस्ट. म्हणजे क्रिस्ताक साक्षीदार जावचें. वी आर एडवर्टायझींग क्रायस्ट. जेजू क्रिस्ताक आमी एडवर्टायजमेंट दिता आमच्या जिविता मुखांत, आमच्या उतरां मार्फत. ते देखून तें एडवर्टायजमेंट म्हजें न्ही, तुमचें न्ही, वा खंयच्या एका संस्थेचें न्ही, खंयच्या एका रितीर मंदिराचें न्ही, खंयच्या एका यूट्यूब चॅनलाचें न्ही. आमी कोणाक साक्ष दिवची? आमी जेजूक साक्ष दिवची. सो पवित्र आत्म्याचें बळ नासतना, पवित्र आत्म्याचें प्रेरण नासतना शिसांक सुवार्थ प्रसार करूंक ताणें दिल्लो उलो पाळोवंक जावचें ना म्हूण ताणें सांगलें. आनी खंडीत जावन तें जावंक ना. पवित्र आत्म्याचें बळ आसल्या वरवीं मात्र सुवार्थ प्रगट करूंक जालें. आनी फाल्यांच्या दिसा पेंतेकोस्त दिसा तिनसां आमी संभ्रम करता. त्या दिसा पवित्र सभा जल्माली, इगर्ज माता त्या दिसा जल्माली जेन्ना थंयसर आपोस्तल त्या वयल्या कुडांत मागणें करून आसले. मरिये सांगाता मेळिल्ले. तांच्या त्या सांगातपणांत थंयसर पवित्र आत्म्याचें येणें जालें, तांकां धैर्य मेळ्ळें आनी अशें पवित्र सभा घडली, पवित्र सभा प्रारंभ जाली. मगशानो जेजून अशें सांगलां, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुजलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंता पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. धर्मग्रंथाची कृत्य पुस्तकांतलें अध्याय 1 8वी वड.
संवसाराच्या पंथा पंथा पर्यंत तुमी साक्ष दितल्यात. आज आमी संवसाराच्या पंथा पंथार आसा. खंडी जावन हो व्हिडिओ तुमी पळयतात तर परगांवांत संवसाराच्या पंथा पंथा पर्यंत तुमी आसात, तुमी विस्तरून गेल्यात, तुमकांच तुमच्या कामा खातीर, तुमच्या कुटुंबा जिणे खातीर तुमी पयस पयस गेल्यात. पूण ती स्वार्थ तुमी घेवनूच गेल्यात. ते बरें जिविताची मौल्य तुमी घेवनूच गेल्यात. तुमच्या कुटुंबाक, तुमच्या भुरग्यांक तुमी हेंच शिकोवन आसात. पळया, असोच होच जावन आसा खरो अर्थ. पेंतेकोस्ता उपरांत शीस धैर्यान भरले. थंयसर पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा. तांणी तांचो भावार्थ परगटलो आनी जेजून केल्ले परिस असर्यां केलें. पळया, भोव अपुर्बाचें अद्भुत. पयलें तांकां साथ दिनातलें. जेजू तांच्या सांगात आसतना तांकां असर्यां करूंक साथ दिनातलें, तांकां धैर्य नातलें, तांकां तें कॉन्फिडन्स नातलें. पूण जेन्ना ते पवित्र आत्म्याचेर पातयेले आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या येण्याक ते राखून आसले, तांकांच तांणी संपूर्ण त्या पवित्र आत्म्याक समर्पण दिलें. होली स्पिरीट टूक कंट्रोल ओवर देम. म्हणजे तांचें नियंत्रण, तांची हातोटी पवित्र आत्म्यांत आसली आनी पवित्र आत्म्यान तांकां चलयलें. पवित्र आत्म्यान तांचें जिवीत मुखार सून व्हेलें आनी अशें दिसान दीस तांचो संको वाडत गेलो. पवित्र पुस्तक म्हणटा ह्या वरवीं क्रिस्ताक वळखून भावार्थांचो संको वाडूनच गेलो. पवित्र सभा वाडली, इगज माता वाडली, ती बलिश्ट जाली, ग्रेस्त जाली. ग्रेस्त पयशांनी न्ही, तिच्या शिकवणेन, तिच्या चिंतपान, तिच्या मौल्यांनी, तिच्या त्या मांडावळींत. सो आज आमी म्हणटा द चर्च, द कॅथलीक चर्च इज द ओनली ऑर्गनायज्ड इन्स्टिट्यूशन. म्हणजे सकट संगत्यो त्या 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 मांडावळी प्रमाणे आसात. थंयसर कितेंच उणें पडना. सकट सवालांक थंयसर जबाबी आसात. पूण आमी ती सवालां जोगत्या वेळार, जोगत्या व्यक्ती लागीं, जोगत्या संगती विशीं विचारल्यार खंडी जावन आमच्या सवालाक जापी आसात. सर्व सुखी की थंयसर झडती आसा, थंयसर जजमेंट आसा, सकट आसा. आनी त्या देखून आमी म्हणटा पवित्र सभा गिरेस्त. आनी कशी ती गिरेस्त जाल्या पवित्र आत्म्याच्या बळान. आनी आज 1.3 बिलियन म्हणजे 7 बिलियन लोकां मध्ये 1.7 कॅथोलीक आसा. आनी ह्या 1.3 बिलियन लोकां पैकी कितले जण स्वार्थ प्रगट करतात तें क्वेश्चन मार्क. नांवान आमी क्रिस्तांव, फॉर द नेम सेक आमी क्रिस्तांव जायतीं आसा. आमच्या कोंकणी कॅथोलीक समुदायांतूय आमी जायतीं क्रिस्तांव आसा. नांवान आमचें नांव आल्कोन्ज आपयतानाच कळटा वा आमी वसतानाच कळटा वो क्रिस्तांव. पूण नांवान आमी क्रिस्तांव, पूण सुवार्ता प्रगट करचे क्रिस्तांव कितले जाण आसात म्हणून आमी आमकांच एक सवाल करी जाय. हांव सुवार्ता प्रगट करता गाय म्हणून एक सवाल म्हाका हांवें विचारूंक आसा. वा जेजूक साक्ष जावन हांव जियेतां गाय. समर्थीचें सर्ल घेवन भितरलो सार इन्कार करतले तसल्यांची सळावळ तुका नाका सा पावलो म्हणटा. समर्थीची सार्ल घेवन भितरलो सार इन्कार करतले तसल्यांची सळावळ तुका नाका. दुसरें पत्र तिमोथीक बरयल्लें 3रो अध्याय 5वी वळ सा पावलो म्हणटा. तर केवल खावार मात्र पावना, केवल सार्ल मात्र पावना, ताचे भितरलो तो कोर आसा, तो मेंदू आसा, तें काळीज आसा, ताचो जीव आसा, ताचें मांस आसा, तें क्रिस्ता सारकें जावंक जाय म्हणून एक संदेश भावनो भयणीनो. सुवार्ता प्रगट करचें म्हळ्यार कितें? सुवार्ता प्रसार म्हळ्यार कितें? सोंपी जबाब अशी आसा. आसल्ल्या बरी सांगचें तर सुवार्ता प्रसार म्हळ्यार जेजू विशांत प्रगट करून लोकांक ताचे थंय बवाडती अशें करचें. पळया, सुवार्ता प्रगट करचें म्हळ्यार आमी एका ब्रँडाक स्पोक्समॅन जावचें न्ही, एका कंपनीक स्पोक्स पर्सन जावचें न्ही, एका पार्टीक स्पोक्स पर्सन जावचें न्ही, वा म्हजेंच ब्रँड हांवें सेल करचें न्ही. आमी कोणाक सेल करचें, वा आमी कोणाचे प्रतिनिधी जावचें, आमी कोणाचे एडवर्टायजर्स जावचें, आमी जेजूचे प्रतिनिधी जावचें. आमी जेजूक प्रगट करचें, आमी जेजूचो तो बरो संदेश आमी वांटून घेवचो. आनी हें जावन आसा सुवार्ता प्रगट करचें. आनी रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 6 अध्याय 23 वळ
सांत पावलो म्हणटा ताचे तावन सगळ्या संवसाराक सल्वासांव आनी काकुळट मेळटा तें कळीत करचें. पळया भोव अपुरबायचें वाक्य. जेजू तावन सगळ्या संवसाराक सल्वासांव मेळटा, कुरपा मेळटा, बरेंपण मेळटा, नवें साव मेळटा आनी हें आमी कळीत करचें, हें आमी परगट करचें. आनी हें जावन आसा सुवार्ता परगटणी. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 2 वर्स 8 आनी 10 म्हणटा पातकाची मजुरी मरण, पातकाची मजुरी मरण, पूण देवाचें धर्मार्थ देणें क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजू थंय आमकां लाभलां तें ससनाचें जिवीत. पळया भोव अपुरबायचीं उतरां. हें जे कोण क्रिस्ताचो पाटलाव करनासा, जे कोण क्रिस्ताचें उतर आयकून आसा तांकां मात्र हें समजता, दुसऱ्यांक तें समजना. तुमचे मदें जायतीं भाऊ भयणी मिस करतात मिसाक येवचें, वा आमची समर्थ वा आमचे परगट रितीन तें प्रॅक्टीस करचें, पालन करचें आमी मिस करता ह्या दिसांनी. कित्याक आमकां आमचे इगर्जी घेवंक जायना, सक्रामेंत घेवंक जायना, कुमसाराक वचूंक जायना, कुमगार घेवंक जायना, हे जायते कस आमकां आसात. आनी मुखल्या दिसांनी बियांनी आमी करतले. आतां हांवें न्यूज आयकलो जुनाचे 1 तारखेर तावन सगळ्यो इगर्ज्यो आनी मसिदी आनी सकड देव तेंपलां उक्तीं जातलीं. पूण भावनो भयणीनो, भिरांत आमकां सगळ्यांक आसतली. हो हांव गेलो तर, हांव गेलीं तर, इगर्जींत वचून बसलीं तर कोरोना येता कोण ना, भिरांत दिसता. जायत्यांक आमकां भिरांत आसा आनी भियानच जायतो लोक येवचो ना. पूण भावनो भयणीनो, असल्या संदिग्ध परिस्थितींत एक संदेश परगट करूंक आसा. आनी कसलो तो संदेश? आमकां साल्वासांव मेळचें, आमकां सुटका मेळची, आमकां बरेंपण मेळचें, आमकां नवें साव मेळचें तें जेजू तावन मात्र. आनी जर तर आमी अशें परगट करूंक सकाजे तर आमकां एक तें कन्विक्शन आसा जे तर आमी जेजूक जाणा जावंक आसा. आनी हेंच जावन आसा सुवार्ता परगटणी. आनी पयलें शिस्त जेजूक परगट करच्या वावरांत उर्बेन बरयल्लें आमी जाणा. हाचें आमी वाचप, आमचें पवित्र पुस्तक आमी वाचलें तर थंयसर एकदम तांकां उर्बा आसली, ते धांवतले, दिशेन धांवतले. म्हाका उडास आसा, फाटल्या 3 वर्सांनी एक याजक जावन, सुरविल्ल्या वर्सा एक नवो याजक जावन सगळ्यांनी यस्स म्हणचे हाडले हांवें. थंय आपयतात, हांगा आपयतात, थंय शर्माव, थंय हांगा रितिऱ्यो, ते कॅम्प, हें शिकोवण, सगळ्याक यस म्हणटलो. ती उर्बा आणकी आसा ना म्हण न्ही, ती उर्बा आसा. पूण पळया, सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत ती असलीच उर्बा आसली. हांवें करीजे, हांवें वसाजे, हांवें परगट करीजे, हांवें शर्मावूं दिजे, हांवें जेजू विशांत कळीत करीजे, ही उर्बा सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत आपोस्तलां मदें जायती आसली. आनी कशी आसली? पवित्र आत्म्याच्या बळान, प्रेरणान ती आसली. आनी आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें परगट करिनासतना रावूंक आमचे वरवीं जायना. पळया, दंताच्या कृत्य पुस्तकांत आमी वाचता, अध्याय 4 20वी वळ. जें कितें आमी देखलां, जें कितें आमी पळयलां, जें कितें आमी अनुभव जोडला तें वांटी नासतना आमकां निर्भोग ना. पळया, तरेपोटी आमचें जिवीत तशें न्ही गी. खंयची खबर आमी आयकता, कोणा विशयान आमी कितें गॉसिप आयकता, कोणा विशयान कोणी केल्ल्यो खबरो आमी आयकता, ते आमकां वांटी नासतना निर्भोग ना. तें म्हाका मेळिल्लें, फस्ट हांवें तें शेअर केल्लें, तें म्हज्या थावनूच आयिल्लें. त्या देखून थोड्यांनी आमी आमच्या फेसबुकार घालता, आमच्या वॉट्सॅपार धरता. आनी अशें कितलो संबंद पाड जाला, कितलीं जाणांची कुटुंबां बेसां जाल्यांत. पळया, हें सूख न्ही गी, हें एक पाताक न्ही गी. त्या देखून जेन्ना आमी जेजूक पळयला, जेन्ना आमी जेजूक आयकलां, जेन्ना आमी जेजूचो अनुभव जोडला, तेन्ना आमकां तो अनुभव वांटी नासतना निर्भोग ना. जर तर आमकां हो अनुभव आसा, जेजूचो अनुभव आसा, तेन्ना उरल्यो सर्व संगत्यो वील टेक बॅक सीट्स. म्हणजे आमचे कोणाची खबरी आमी आयकल्ली, कोणा विशयान कितें आयकल्लें, तांच्या विशयान अशें आयकलें, त्या कुटुंबा विशयान, त्या स्त्रिये विशयान अशें आयकलें, त्या पदरापा विशयान अशें आयकलें, त्या सिस्टर विशयान अशें आयकल्लें, तें सकड वील टेक बॅक सीट, तें फाटीं उरता. पयलो प्रायोरिटी, पयलो आमचो कितें म्हणटा आमी, पयलो ध्येय आमकां जेजू विशयान परगट करूंक, बरी खबर परगट करूंक, पॉझिटिव्ह खबर परगट करूंक. कित्याक पॉझिटिव्ह खबर आमी परगट केल्ल्या वरवीं थंयसर एक बांदाप घडटा, थंयसर एक संबंद रुता जाता, थंयसर भलायकी बरी जाता, थंयसर नवें साव भरता, थंयसर सोबाय वाडटा. नंतर सक्कड मेळ्ळें जाता, नंतर सक्कड वायट जाता, नंतर सक्कड पाड जाता, सक्कड पडोवन वेता.
पळया आनी हें कशें साध्य जर तर पवित्र आत्म्याक आमी वेंगल्या तर मात्र पवित्र आत्मा आमच्या जिणेंत आयल्यार मात्र हें साध्य. त्या देखून इंग्लिशांत एक अशें बरोवन आसा, वी हॅव टू बी द मॅसेज. वी हॅव टू बी द मॅसेज and not just the messenger. We have to the message of Christ. जेजू एक संदेश जावन आसलो, जेजू एक मेसेज जावन आसलो. तो केवल एक मेसेंजर नाही, केवल एक उतरांची परगटणार नाही, ताचें जिवीतच एक मेसेज जावन आसलें. गांधीजी म्हणटा, माय लायफ इज माय मेसेज. माय लायफ इज माय मेसेज. मग अशें न्हू, त्या देखून जें कितें आमी दोळ्यान पळयता, जें कितें आमी कानांत आयकता आनी ताच्या चड मापान जें कितें आमी भोगता तातूंत चड इन्फ्लुएंस आसा, तातूंत चड आमी लोकांक जेजू थंय फाटीं हाडी येता, जेजूची वळख आमी दिवी येता. जेन्ना आमी जेजूक भोगता तेन्ना मात्र. तर भावनो भयणीनो, स्वार्था परगट कोणें करचें, कोणें करी जाय. आज स्वार्थ परगट करूंक फॅक्टरीनी जायते जाणांक तयार करतात. आनी कसली फॅक्टरी ती? जर तर आमी फॅक्टरी म्हणली तर सूख जावंक पुरो. पूण जायते फावटी आमी चिंता स्वार्थ परगट करूंक थंय फॅक्टरी आसात. आनी खंयच्यो त्यो फॅक्टरी आमी चिंता तर फावटी सेमिनरी एक फॅक्टरी. आनी थंय जायते जाणांक तयार करतात. कोणाक? प्रिचर्सांक तयार करतात, वा संगीतकारांक तयार करतात, वा देवाचें उतर बायहार्ट येतल्यांक तयार करतात. आमचें सूख चिंता. सेमिनरी एक फॅक्टरी न्ही, आनी स्वार्थ परगट करचें एका कंपनीन न्ही. त्या कंपनीन नळे मात तयार करचे आनी न्ही सील घालून धरतात. एका याजकाक, एका प्रिचराक, एका प्रसंगदाराक थंयसर सील घालना धर, तूं वच आनी स्वार्थ परगट करूंक थंय जायना. एका सेमिनरींत एका व्यक्तीक थंयसर तयार करतात देवाचो अनुभव दिवंक, अनुभव जोडूंक. म्हाका एवढो आसा, आमी सेमिनरींत आसतना जायते फावटी आमचे प्रोफेसर्स म्हणटले, आनी म्हजो एकलो स्पिरिच्युअल डिरेक्टरी जायते फावटी म्हणटलो, लॉंग फॉर गॉड एक्सपिरियन्स. देवाच्या त्या अनुभवाक तूं लबदून राव. लॉंग फॉर गॉड एक्सपिरियन्स अँड देन यू विल बी अ बेटर प्रिचर. वा जेन्ना तूं देवाच्या त्या अनुभवाक, जेजूच्या त्या अनुभवाक तूं लबदून आसाय, तेन्ना जेजू तुजें थंय जियेतलो आनी तुजें जिवीतच एक मेसेज जातली. त्या देखून केवल याजकांक, केवल सिस्टरांक, केवल प्रवाद्यांक, केवल उलयतल्यांक, वा कोणाक तें टॅलंट आसा तांकां मात्र न्ही स्वार्थ परगट करचें देणें. आमकां सगळ्यांक, कुटुंबां जिवीत जियेतल्यांक, एकसुऱ्या आशिल्ल्यांक, म्हज्या तोंडान म्हाका कांयच जायना, म्हाका उलोवंक कळनातल्यांक, कळना म्हणटल्यांक. पळया तुमी पदन्या सोल्ल्यान जायते प्रवादी आसले, थंयसर तांकां उलोवंक येनातलें. इजाया प्रवादी, आमचो जेरेमिया आनी जायते प्रवादी, ते हांव कितेंच न्ही सोम्या, म्हाका आय एम नॉट वर्दी, म्हाका ती शाती ना म्हूण सांगले. आज महान प्रवादी जाले. बाबा भयणीनो, तर स्वार्था कोणें परगट करचें? दुसऱ्या वातिकन महासभेच्या एका परिपत्रांत इव्हँजेलियम गौदियम, आनी ह्या पत्रांत आमी वाचता आनी समजता, पेल्यासो मोग करचो म्हळ्यार हेरांक आसा तशें स्विकार करन, गौरवान लेखचें मात्र न्ही, तांच्या साल्वासामावेशांत, तांच्या मुखल्या जिविताच्या बऱ्यापणा हांवें चिंतचें, आमी चिंतचें. आनी तेन्ना स्वार्थ परगट करूंक सगळ्यांक साध्य जाता. न्ही केवल याजकांक, न्ही केवल बिसायबांक, न्ही केवल सिस्टरांक, सगळ्यांक आमकां तें साध्य जाता. जेन्ना हांव म्हज्या पेल्याच्या बऱ्यापणा, फ्युचरा विशयान चिंता, ताच्या साल्वासा विशयान चिंता, तेन्ना हांव स्वार्थ परगटना जाता. पवित्र स्नान घेतिल्लो हर एकलो पवित्र सभेन कसल्याय हुद्द्यार तो आसूं दी, स्वार्थ परगटणेचो एक खरो सांदो तो जाता. भावनो भयणीनो, पळया ही पवित्र सभेची शिकवण. आनी आमचो पापा फ्रांसीस म्हणटा, बाप्तिस्म घेतिल्लो हर एकलो देवाच्या जनांगाचो सांदो आनी तो एक मिशनरी शिस्त जावन आसा. पळया आमी सगळां बाप्तिस्म घेतिल्ले, पवित्र स्नान घेतिल्ले, जेजूचे शिस्त जावन आसा, मिशनरी जावन आसा. तर भावनो भयणीनो, एक आमी उगडास धरया, जेजूक परगट करूंक आसच्यो अडकळी. जेजूक परगट करूंक आसच्यो अडकळी पयल्यान पयलें जावन आसा नेनारपण, इग्नरन्स आमी म्हणटा. कातोलीक इगर्ज मतेची 7
नियमां ही निर्णय आसतना क्रिस्ताक साक्ष दिवचें वा पवित्र सभेची शिकवण त्या प्रमाणे शिकनासतना आमी म्हणटा वरें वट्राशी तशें नेणारपणान आमी सुवार्ता प्रगट करते आनी तेन्ना आमी आनेकल्या क्रिस्ताची वळख दिना क्रिस्तांतून आमी ताका पयस व्हरता दुसरें जावन आसा भिरांत जायते फावटी म्हाका हें ना कोण ना म्हाका उलोवंक कळना कोण ना हांवें सांगलें सूख कोण ना असली एक भिरांत कित्याक आमचें थंय पवित्र आत्म्याचें देणें आणकी आमकां मेळोवंक ना पवित्र आत्म्याचें येणें आमकां आणकी येवंक ना म्हाका उडास आसा आमचो फादर विजे हांव सेमिनारींत आसतना आमकां एक फावटी तो होमिलेटिक्स क्लासीक आयिल्लो शर्माव दिवच्या विशयांत एक 2 हप्त्यांची क्लास आसली आनी ताणें आमकां शिकोवणी दिताना म्हणचें आसलें आस्क फॉर दी एनॉयंटींग ऑफ द होली स्पिरीट एवरी टायम यू प्रीच हर एक फावटी तूं पुलपितेर चडटना त्या मेजा भोंवतणी चडटना वा प्रसंग दिवंक तूं मुखार सरतना पवित्र आत्म्याचें मागणी तूं माग एनॉयंट मी होली स्पिरीट म्हाका माग म्हूण हांव जेन्ना मागता तेन्ना पवित्र आत्म्याचें देणें आमचें थंय जातलें आनी आमकां धैर्य मेळटलें आमकां त्राण मेळटलें आमकां कॉन्फिडन्स मेळटलें आनी तिसरें जावन उणेपणाची बोगणां हांवें पाताक केलां हांव तशें जाल्लो हांव अशें जाल्लो तें पयस करया हर एक पातकाक थंयसर बोगसणें आसा बोगसणें घेवया आनी थंयसर आमकां सुवार्ता प्रगट करूंक कुमक जातली आनी तें जावन पडकिरेन तत्वशास्त्र आनी सिद्धांत मानचे सक्कड संगत्यो आसात संवसारांत आमकां बऱ्यो लागतात आयकूंक खुशी जाता पूण ते सक्कड सत न्हय ते सक्कड त्या पवित्र सभेच्या शिकवणेक प्रमाणे ते सांगता वचना कित्याक पवित्र सभेची शिकवण जेजूच्या शिकवणे मार्फत तावन ती आयिल्ली आनी अशें ती सांगता वचना ती आमी समजून घेवचें आनी 5वें जावन जेजूची खरी वळख नासतना रावचें पळया इट इज नॉट इनफ दॅट यू नो अबाउट क्रायस्ट जेजू विशयांत जाणा जावचें सगळ्यांक जाता आतां इंटरनेटार आमच्या गुगलार कितेंय तूं घाल थंयसर व्हडलें एक 2-3 4 पेजीस आमकां मेळटात आनी वाचल्यार आमकां कळटा बूक आसात सकड आसा जेजू विशयांत ताचें बॅकग्रावंड तो तशें गेल्लें खंय अशें गेल्लें खंय तो थंय गेल्लो खंय हांगा गेल्लो खंय तो थंय न्हिदलो खंय थंय गुड्यार गेलो खंय हांगा गेलो खंय सकड आमकां कळीत आसा पूण जेजू कसो जाणा जावचें तें एक व्हडलें पंतावन व्हडलें चॅलेंज कश्ट आमकां कश्ट जायते फावटी आमकां ह्या जगांक कश्ट जाता तर भावनो भयणीनो ही जावन आसात अडकळ्यो तर सुवार्ता प्रगट करूंक जायतीं विधानां आसात जायत्यो नमुन्यो आसात जायत्यो रिती आसात पूण आज आमी अर्थ करूंक जाय पयलें जावन पवित्र आत्म्याची मागणी घेवच्या खातीर जर तर आमी पवित्र आत्म्याची मागणी घेता तेन्ना आमकां पवित्र आत्मो शिकयतलो सांग पावलो म्हणटा आमकां मागोवंक वचना जाल्यार भियेनाकात तुमी पवित्र आत्म्याची देणें विचारा रोमाकारांक बरयल्लें पत्र सांग पावलो म्हणटा पवित्र आत्मो कितें तुमी करीत म्हूण तुमकां कळयता प्रेज द लॉर्ड पळया कितलें अद्भुत सांग पावलोची उतरां आनी देवाचें उतर आमकां भिरांत ना गांवजणी नाका पवित्र आत्म्या कडेन आमी विचारया आमी दिंबेर पडून मागया आनी तेन्ना पवित्र आत्मो आमकां प्रेरण दितलो धैर्य दितलो त्या देखून भावनो भयणीनो आमच्या प्रवचना मार्फत आमच्या शिकवणे मार्फत आय एम नॉट एडवर्टायझींग माय सेल्फ हांवें त्या शर्मावन तशें सांगलां हांवें तशें सांगलां म्हणून हांवें तुमकां म्हज्या विशयांत ब्रँड हांवें सेल करचें न्ही हांवें जें कितें सांगलां तें देवाचें उतर सांगलां त्या देखून जेजू जावन आसा आमचें ब्रँड तें आमी समजूंक जाय जायते फावटी आमी चुकीदार जायते फावटी आमी ह्या जागाच चुकीदार जाता आमी आमकांच सेल करता म्हजो शर्मो तुवें आयकलां की थंय पळय हांगा पळय यूट्यूब पळय अशें आमी म्हणटा तें सारकें न्ही आमी जें कितें प्रगट करता आमी जेजूक प्रगट करता आमी जेजूचें उतर प्रगट करता जेजूची जिणी प्रगट करता आनी त्या मार्फत आमचें कुटुंब सोबायेचें जाता आमचें कुटुंब समाधानाचें जाता आमचें कुटुंब संतोशाचें जाता आनी अशें आमी ह्या संवसारी आयिल्लो उद्देश आमकां धाडिल्लो उद्देश तो पूर्ण जाता जशें देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो आपल्या परस इतलो मोग केलो आनी संवसाराक धाडलो संवसाराची सोडवण करच्या खातीर ती सोडवण म्हाका आज मेळ्ळ्या तुमकां आज मेळ्ळ्या आनी आमच्या मुखांतर आमच्या जिणे मार्फत ती सोडवण
ती परगट जाता हर एक दीस आमच्या कुटुंबांत, आमच्या सत्संबारा, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या गांवांत सगळ्यान इतल्याने जेजूक आमी परगट करता. जर तर ह्या दिशेन आमी चिंता नियाळ करता तेन्ना आमच्या जिविताचें व्हॅल्यू सोडटलें. आमच्या जिविताचें व्हॅल्यू सोडटलें कित्याक आमी जेजूक परगट करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधना. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधना. देव तूं आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. आलेलुया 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 हालेलुया हालेलुया. जिसुराया मोगा इष्टा करता स्तुती आराधना. जिसुराया मोगा इष्टा करता स्तुती आराधना. जीवनासाय आमच्या काळसा सर्पण करता नमस्कार. जीवनासा आमच्या काळसा सर्पण करता नमस्कार. आलेलुया आलेलुया हालेलुया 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 हालेलुया. पवित्रात्म्या पाराक्लेता करता स्तुती आराधना. पवित्रात्म्या मजदारा करता स्तुती आराधना. अज्ञात रावता कुरपेन भरता सर्पण करता नमस्कार. अज्ञात रावता कुरपेन भरता सर्पण करता नमस्कार. आलेलुया आलेलुया हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया. मुझे उपरांत में म्हणा, सुमया जेसू सोम्या जेसू आयसो वो दीस आयसो हो दीस तुवें म्हाका फोव केल्ल्याक तुवें म्हाका फावो केल्ल्याक तुका हांव अर्गां दितां. तुका हांव अर्गां दितां. ह्या भोवपवी सक्रमेंतांत ह्या भोव पवित्र सक्रमेंतांत वोंड्याच्या रुपा काल उंड्याच्या रुपा खाल तूं खरोस हजर आसाय देखून तूं खरच हजर आसाय देखून तुका हांव अर्गां दितां. तुका हांव अर्गां दितां. म्हाका बरें कुटाम म्हाका बरें कुटाम बरी जिनी बरी चिनी फावो केल्ल्याक फावो केल्ल्याक तुका हांव अर्गां दितां. तुका हांव अर्गां दितां. म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या कुटुंबांत बरी आवय बापाय बरी आवय बापूय बरी भाव भयणी बरी भावा भयणी बरी भुरगीं बरी भुरगीं बरी वडिलां बरी वडिलां बरी कुटुंबादारां बरी कुटुंबादारां फावो केल्ल्या खातीर फावो केल्ल्या खातीर तुका हांव वर्गां दितां. तुका हांव अर्गां दितां. म्हजे सगळे जिणयेंत म्हजे सगळे जिणेंत म्हजे सवय आसून म्हजे सवय आसून म्हज्या सुखांत तशें दुखांत म्हज्या सुखांत आनी दुखांत भलायकेंत तशें पिडेंत भलायकेंत तशेंच पिडेंत बऱ्या वायटांत बऱ्या वायटांत जीक सलवणेंत जीक आनी सलवण्यांत आसले खातीर आशिल्ले खातीर तुका हांव वर्गां दितां. तुका हांव अर्गां दितां. पिडे शिडे तावन पिडे शिडे तावन कश्टान वरां तावन कश्टान वरान तावन वायट वडण्यां तावन वायट वडण्यान तावन म्हाका सांबाळिल्ले खातीर म्हाका तुवें सांबाळले खातीर तुका हांव अर्गां दितां. तुका हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमया जेसू अर्गां तुका सम्या जेसू होगळाप तुका सुमया जेसू होगळाप तुका सम्या जेसू वंदन तुका सुमया जेसू वंदन तुका सम्या जेसू मान तुका सुमया जेसू मान तुका सम्या जेसू नमस्कार तुका सुमया जेसू नमस्कार तुका सम्या जेसू प्रणिफात तुका सुमया जेसू प्रणिपात तुका सम्या जेसू महिमा तुका सुमया जेसू महिमा तुका सम्या जेसू स्तुती तुका सुमया जेसू स्तुती तुका सम्या जेसू होजान्ना तुका सुमया जेसू होसाना तुका सम्या जेसू वाकणी तुका सुमया जेसू वाकणी तुका सम्या जेसू हर्षितांव तुका सुमया जेसू हर्षित हांव तुका सम्या जेसू वर्णितांव तुका सुमया जेसू वर्णित हांव तुका सम्या जेसू दिन वाचतांव तुका सुमया जेसू दिन वाचतांव तुका सम्या जेसू नाव वाडतांव तुका सुमया जेसू ना वाडतांव तुका सम्या जेसू वंदितांव तुका सुमया जेसू वंदितांव तुका सम्या जेसू वाकणतांव तुका सुमया जेसू वाकणतांव तुका सम्या जेसू प्रणम तुका सुमया जेसू प्रणाम तुका सम्या जेसू नमन तुका सुमया जेसू नमान तुका सम्या जेसू आराधन तुका सुमया जेसू आराधन तुका सम्या जेसू. आमचे मुखार वंड्या रुपाकाल आसल्या सुमयाक आमी साश्टांग नमस्कार करुया आनी ह्या वेळार गव्यां गीत ये देव बापा तूं सर्गींच्या. देवा बापा तू सर्गींच्या सरपडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करो जीवन हे आमचे
समर्पिता Yesus Krista tu serginca serpoduntuka naman करता आराधनानी वंदन करो जीवन है आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करो जीवन है आमचे समर्पिता पवित्रत्म्या तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करो जीवन है आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करो जीवन है आमचे समर्पिता जीवन है आमचे समर्पिता सोमयान आमकां दिसपडटें करच्या सर बरेपणा पासत आमची काळजां म्हणा ताका आमी उबारया. आमची जबाब अर्ग आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. अर्गा आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. तुज्या सारक्याचे जावन तुवें आमकां रसले पासत. अर्गा आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. दिसपडटें आमची जतन घेतिल्ले पासत. अर्गा आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. आमची सडवण केल्ले पासत. अर्गा आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. तुज्या पवित्रत्म्या मरिपात आमकां पवित्र केल्ले पासत. अर्गा आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. आमकां पातकांचे बोक्सांनी लाभयल्ल्या पासत. अर्गा आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. तुज्या अपरिमीत मोगा आनी काकुळटी पासत. अर्गा आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. पविस्नान मरिपात तुवें लाभयल्ल्या नव्या जिविता पासत. अर्गा आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. क्रिस्तच्या पवित्र कुडी रक्ता मरिफात तुवें दिल्ल्या आत्मिकाणा पासत. अर्गा आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. आमचे जिणये तुवें दिवच्या समाधाना आनी संतोषा पासत. अर्गा आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. ताळण्यांचेर आनी वायट सवयींचेर जैत व्हरूंक आमकां दिल्ल्या कुरपे पासत. अर्गा आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. कश्टां वेळार तुवें दिवच्या धैर्य आनी बुजावणे पासत. अर्गा आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. तुज्या पवित्र सभे पासत. अर्गा आनी होगळाप तुका सुमया जेसू. आमच्या भाग्यवान बापा फ्रांसिसा
आनी गवळी बापा पेद्रू पावलो पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयांची सर याजकां आनी धार्मिकां पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयांची आमच्या राष्ट्रां पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयांची आमच्या राष्ट्राच्या सर फुडाऱ्यां पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयांची शहरांतल्या सर बऱ्या मनाच्या मनशा पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयांची संवसारांत बरें करूंक वावुरतल्या पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयांची या आराधनांत भाग घेतल्या सुमेस्तां पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयांची या आराधनाक येवंक जायनासतल्या पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयांची आमच्या मोगाच्या मनशां पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयांची तुवें आमकां दिल्ल्या इश्टां आनी शेजाऱ्यां पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयांची तुवें आमकां दिल्ल्या बऱ्या भलायके पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयांची तुवें दिवच्या दिसपडत्या ग्रासा पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयांची आमकां काम करूंक बळ आनी सकत दिल्ल्या पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयांची आमच्या कामाक फावो तो प्रतिफळ लाबासो केल्ल्या पासोत अर्गां आनी होगळाप तुका सोमयांची सोम्यान आमकां जायते बरेपणां केल्यांत जायतीं बरेपणां सोम्यान आमकां केल्यांत आमी ह्या वेळार एका गिता मुखांतर आमच्या काळजाचे सरुमाळे ताच्या मुखार आतां आमी दवरया Tu musorai, Jesus, tu makasai. Hallelujah, Jesus, tu musorai, Jesus, tu makasai. Organ tu ka, stuti. So Deus, Jesus, tu so Deus, Aleluia, Jesus, tu so Deus, Jesus, tu so Deus, Organ tu ka, stuti tu ka. So ish, Alleluia, Jesus, tu so mo, Jesus, tu so ish, organ tu ka, ogla tu ka, organ tu ka. Gentle, Jesus, tu mujhe mol, Alleluia, Jesus, tu mujhe Jesus, tu mujhe mol, organ tu ka, mahi
मुझे सर जेसू तू मुझी वाट हालेलुया जेसू तू मुझो वैस जेसू तू मुझे दा अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका हालेलुया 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 सोम्या जेसू तूं सर दयाळ आनी काकुळतीचो दर्यो तूं आमचें वजन हळू करूंक शकताय आमचे कश्ट निवरावंक शकताय तुजो दैवीक विशय तूं आमकां दिताय आमचे आकांत आनी अपेक्षा जिवनांतली एकसुराय आनी एकसुरपण निराशा आनी मतीची बेजाराय आनी विराराय हें सर घेवन तुजे मुखार आमी येता आमची जबाब सोम्या म्हाका पाव सोम्या म्हाका पाव तुजे शिकवणे प्रमाणे जियोंक कश्ट मारतना सोम्या म्हाका पाव मागण्यांत सुखीदाड भोगतना सोम्या म्हाका पाव पातकांच्या पासांत हांव सांपडतना सोम्या म्हाका पाव वायट सवयांचेर पडिल्ल्या वेळार सोम्या म्हाका पाव कुडीच्या ओडण्यांनी कश्टतना सोम्या म्हाका पाव जिन्येंत निरास भोगतना सोम्या म्हाका पाव कश्ट आडवारां मदें अडसतना सोम्या म्हाका पाव पिडे आनी आकांता वेळार सोम्या म्हाका पाव पिडा सोसूंक तांकणातल्या वेळार सोम्या म्हाका पाव सबार दुबाव मदें घुस्पडतना सोम्या म्हाका पाव कश्टां वेळार तुजेर पातयेंनी दंडळतना सोम्या म्हाका पाव नश्ट भोगून सोलवतना सोम्या म्हाका पाव बेकार आसून बेजार पावतना सोम्या म्हाका पाव कुटुंबांत असमाधान उपजल्ल्या वेळार सोम्या म्हाका पाव मोरान कुटुंबांत दूख हाडून आयिल्ल्या वेळार सोम्या म्हाका पाव सर्वंतान पयस उरोवन एकसुरपण भोगतना सोम्या म्हाका पाव हेरांनी विश्वासघात केल्ल्या वेळार सोम्या म्हाका पाव हेरांनी अनितीन चलयल्ल्या वेळार सोम्या म्हाका पाव बरें केल्ल्याक वायट पाटी मेळटना सोम्या म्हाका पाव हेरांक वायट करूंक मन व्हरतना सोम्या म्हाका पाव हेरांचेर फरीकपण घेवंक मन व्हरतना सोम्या म्हाका पाव हेरांक बोगसूंक कश्ट मारतना सोम्या म्हाका पाव कामांत फोव तो प्रतिफळ मेळनातल्या वेळी सोम्या म्हाका पाव दिसपडत्या कामांत पुरासावन भोगतना सोम्या म्हाका पाव दुर्बळकाय वरवीं कश्टतना सोम्या म्हाका पाव सर म्हज्या गरजांनी सोम्या म्हाका पाव म्हज्या मरणाच्या वेळार सोम्या म्हाका पाव जेजू तूं म्हजो बरवसो तूं म्हाका केदींच सांडिनाय नितळ उदका झरी लागीं तूं म्हाका व्हरताय आनी नितळ उदक दिवन दादोशी करताय तूं म्हजो खरो इश्ट म्हज्या कश्टाकांतांनी तूं म्हजे संगी रावताय आनी म्हाका बुजवण दिताय तुवें सुमळाय एका मनशान ताच्या इश्टा पासत जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना तुवें म्हज्या मोगान म्हजे पासो जीव दिलाय
हर एक घडी तुजो संगात सोदून आमी येता हांव येता सम्या तुजो दैवीक विशेव दैवीक जीव बगूंक हांव आशें येता सम्याचेर बरवसो दवरून आतां हें गीत आमी गावया आमकांच आमी ताका समर्पया समी सदांच आमचे सवे आसा प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी आमी बोगच्या बंदपासाक आटाबेटा वेळार आनी मुखार आनी फुडल्या दिसांनी कितें आमकां राखण आसा म्हूण आमकां कळनातल्या वेळार आमकां आसचो बरवसो एकच आमचें मागणें आमचो समी सम्या तुजेर म्हजो बरवसो हांव दवरतां आनी मोका आनी म्हज्या सगळ्या कुटुंबाक तुका हांव समर्पितां आमचे संगीत तूं आसा सुखा दुखांत तूं संगी आसा जेसू दिवन तुजी ससाय आमकां दिवन तुजी ससाय आमचे संगीत तूं आसा सुखा दुखांत तूं संगी आसा जेसू दिवन तुजी ससाय आमकां दिवन तुजी ससाय बेबीरान तें आमकां दोस्ताना आमकां तूं मरताय जेसू बेबीरान तें आमकां दोस्ताना धैर्यान आमकां तूं मरताय जेसू दुस्मान आमकां वेडो घालताना सैत आमकां सोड दिताय जेसू सैत आमकां सोड दिताय जेसू आमचे संगीत तूं आसा सुखा दुखांत तूं संगी आसा जेसू दिवन तुजी ससाय आमकां दिवन तुजी ससाय बेसाराय आमकां दोस्ताना संतोष काळजांत तूं मरताय जेसू बेसाराय आमकां दोस्ताना संतोष काळजांत तूं मरताय जेसू दुखची उतरां काळजाक तोपताना बोगसूंक करपा तूं दिताय जेसू बोगसूंक करपा तूं दिताय जेसू आमचे संगीत तूं आसा सुखा दुखांत तूं संगी आसा जेसू दिवन तुजी ससाय आमकां दिवन तुजी ससाय जेसू दिवन तुजी ससाय आमकां दिवन तुजी ससाय
आमचे सव्यासच्या सोम्याक आतां आमी सगळ्या संवसाराक समर्पिया. कोरोना व्हायरसा वरवीं कश्टूंच्या सर लोकांक तांच्या कुटुंबदारांक आनी ह्या कोरोना व्हायरसा वरवीं आमच्या गांवांत कश्टूंच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक सर लोकांक ह्या अडचणी वेळार आतां आमी सोम्याक समर्पिया. जेजू म्हज्या सोम्या, म्हज्या आदारा, म्हज्या बरवश्या, हांव तुज्या पांयां तळा आयलां. उक्तें करूं म्हजें काळीज आनी म्हजें मन. कुर्साची जडय तुवें ववयली, कश्ट दग्ध मोदें मरण तूं मेलोय. आज हो सगळो संवसार कश्टांक संपडला. मनशाक बेंबिरांत आकांत सदांचें जालां. मुखले दीस कसले म्हणले कोणाकच ह्या विशयान समजून येना. असलो व्हडलो कुरीस आज आमकां आनी म्हाका जड मारता तसा. एका तराची निराशा बेजाराय म्हाका दसून आसा. मोगाळा जेजू, कश्टां संपडलेल्या सर लोकां पासत हांव तुजो आदार मागतां. आकांत आनी आपादायर भोगतेल्या सर लोकांक तूं तुज्या बुजवणेन बर. आतां हेच घडये सर तांचे कश्ट निवरावची ती शाती तुका आसा सोम्या. तुवें वारें वादळ थांबयलें. 5,000 लोकांक तुवें जेवण दिवन पोसलें. हर एका लोकांक तुवें सडवण दिली. म्हज्या जेजू, हे घडये आतां तुजी सडवण आमकां गरज आसा. कोणा लागीं हांव वचूं सोम्या? तुजे लागीं आसात उतरां सासाण जिविताची. वारें वादळ थांबोवन कश्टान संपडलेल्या शिसांक तुवें बचाव केलें. तुजेर दृढ बवरतान हांव मागतां सोम्या. हे सर्त कश्ट तूं निवरायतलोय म्हूण हांव बरवसतां. तुजो हात म्हाका दी सोम्या. तुज्या हाताच्या बळान ही सगळी पिडा शिडा तूं काडून उडय. सर लोकांक ह्या वैरसांतावन निवार. दिसपडते आमकां भोगच्या बेंबिरांतेंतले आमकां तूं राख. बेगीन ही पिडा आमचे तावन पयस सरोन दी. सर्वांकी समाधानाची शांतीची जिणी फावो जावं दी. हर एकल्याच्या कुटुंबान निरंतर मोग तो संतोष परत वाळोवन दी. आमच्या भुरग्यांक बरें शिकप, बरो फुडार फावो जावं दी. प्रायस्त भाव भयणींक तुजी जतन आनी हुस्को फावो जावं दी. जबाबदारेर आसल्या आमच्या गांवच्या, आमच्या राष्ट्राच्या, संवसाराच्या सर मुखेल्यांक तुजो बरवसो मेळोवन दी. आनी ह्या पिडे वरवीं पिडेक लागून कोण सर वावर करून आसात, जावेत आमचे अधिकारी, आमचे मुखेली, धाकटेर, नर्सां आनी सर आया आनी ह्याच्या फाटल्यान वावुरतल्या समेस्तांक तुजो निरंतर पटिंबो, सहकार आनी कृपा आनी प्रेरण लाभोवन दी. जेजू, तुजें रक्षण आमकां फावो कर. सगळ्या संवसारा तुका आमी समर्पिता. ह्या अणवरांतल्यान तूं आमकां निवार. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, पेंतेकोस्ताचो आयतार आमी आचरण करूंक आसा. पवित्र आत्म्याच्या देण्याक आमी मागूंक आसा.
ही मागणी ताका आमी समर्पया. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, जेजून तुजो गुटू जेजू तुजो घोटू आमकां उगडापो केला आमकां उगडपो केला आनी तूं आणि तूं आमचो मजतदार म्हूण सांगला. आमचो मजतदार म्हूण सांगला. तुज्या येण्याच्या तुझ्या येण्याच्या महिमे बरे दिसाक महिमे भरीत दिसाक आमी राखून आसा. आमी राखून आसा. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, आमचें बें पयस कर. आमचे भें तूं पयस कर. तुका सत म्हणूंक, तुका सत म्हणूंक, तुजेर बरवसूंक तुजेर बरवसूंक आमकां आधार दी. आमकां आधार दी. आमचे जिणेंत आमच्या जिणेंत कालतेपण कलतेपण आनी विधेयपण आणि विधेयपण तूं रुता कर. तुरता कर. हो सगळो संसार हो सगळो संसार जेजूक देवाच्या पुताक जेजूक देवाच्या पुताक सत म्हणूंक सत म्हणूंक आमकां सर्वांक आमकां सर्वांक एका काळजाची एका काळजाची एका मनाची एका मनाची न्हू कर. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, जेजूचो ताळो आमी वळखूंक जेजूचो ताळो आमी वळखूंक आमकां आमकां खालती आनी बळीं कर. खलती आणि भळीं कर. सर्गींच्या राजाचे सर्गींच्या रसाचे गूढ समजूंक गूढ समजूंक पवित्र पुस्तकाचो मोग पवित्र पुस्तकाचो मोग आमचे थंय रस. आमचे थंय रस. उजाच्या पावसा बरी उज्याच्या पावसा बरी शिसांचेर आनी मुरयेचेर शिसांचेर आणि मरयेचेर तूं देवलोय. तूं देवलोय. आज आज तिस तुजी जाणवाय तीस तुझी सणवाय तुजी देणी तुझी देणे आमचेर देवोन दी. आमचेर देवून दी. ये पवित्र ये आत्म्या, पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये. आमचेर देवून ये. आमेन. आमेन. आमी गव्यांगीत येद्या वडा सक्रामेंताक. Etiavoda sacramenta sestang naman koruya Purvilatya rupa bota novioriti adarya Salvon vecha Ăscătuișa Pavartace boldivia Să se bapa Tă se puta Ullasani studisa Podvi mahima Săsna Eka staya hasita Tu kadokai cha spirita Sama sami navarta. Amen. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगत सारको तुजे कुडीच्या आनी तुज्या रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी राज करताय सासनाच्या सासना. Amen.